आता आधार कोण ना म्हाका भुरग्याक केले म्हणजे सोपले. तुझे नाव कितें? सत्यवती विश्वनाथ च्यारी. हां बरें, तू खंय हांगा वेळसा रावता? हय हांव एकटें हां रावता. आतां कितें जालां म्हाका सांग. घराक कितें जालां? घराक वाळी लागून सगळे पिड्ड्याक हे वयले मदेर पाड जाला, सगळं पिड्ड्याक आयला. हां आनी सगळे कोळिंदरांनी आनी वाळयेन सगळे भिंती पाड केल्या हेज्यो ह्यो मातयेच्यो. आतां आधार कोण ना म्हाका भुरग्याक केले म्हणजे सोपले. हांव एकटेच रावता आनी म्हाजी सून रावता. हय आतां तुका म्हणजे घरान असो आधार असो कोणाचो ना? कोणाचो ना. ते कितें आपलें करता कोण खाता बाबडे कितें खंय करून. म्हाका कोणाचो आधार ना. आणि तू म्हाका सांग आतां बारकेलो भुरगो नातू असलो तेका बी कोणी फाटल्याच्यान आक्षिणेच करून तेकाय मारून उडयलो. चेड्याकय चेडो येयलो तुगेलो, मागीर नातू येयलो. बी जालो वर्स जावंक ना अजून. नातवाक. बापूय बी पयलींच हे जाल्लो. आणि आता हे म्हाका सांग, हे घर केन्नाच्यान कोसळ्ळां? घर केन्ना, हे वयले नळे केन्नाच्यान कोसळून पडले? नळे जाले 2-4 दीस. 2-4 दीस जाले पडले. हय आनी आतां रोखडोच पावस येतलो न्हू. आतां पावस येतलो, मागीर पावसान खूपच हालत आहा. तेन्ना तूं काय म्हणूंक, म्हणजे तुका कोणी तरी हेल्प करचो म्हणजे मदत करची अशें म्हणटा तूं? मदत करची म्हणटा. हांव संतोशी. हांव आमच्या आईचें चेडूं आसा. तिणी खूब वर्सां जालीं आपूण जावन त्रास काडलेले ह्या घराक लागून. आमी बारीक आसतना खूब त्रास काडले तिणी. आनी आतां जे टायमार तिका रावपाची जेन्ना पाळी येयली पळय म्हातारपणान, तेन्ना तिका कांयच अशें हें जालें ना. म्हणजे आतां तिका सद्या कांयच आदाराचें अशें हें ना, सपोर्टूय ना कोणाचो. आनी हांव दुसऱ्या घराचें दिल्लें चेडूं, तेन्ना हांव कितें म्हणून करूं शकता. आनी हांव बीन अशें कॉन्ट्रेक्टाकूच कामाक वचून म्हाज्या भुरग्यांचें पोट भरता, म्हाका बी घोव ना. आनी दुसरें म्हटल्यार कितें, म्हाजी जी आई आसा पळय तिका 2 जाण भुरगे आसलेले. ते भुरगो धाकटो भुरगो तिच्याच कडेन आसलेलो, तो एक्सपायर जालो. आनी व्हडलो चेडो तेज्या उपरांत 1.5 वर्स जाल्या उपरांत तो एक्सपायर जालो. आनी अशें करून आमच्या आईन खूब बिकट परिस्थिती काडली. तिका अशें जेवणा खाणाक सुद्दां तिचे खूब हाल जाले. आनी दुसरें म्हटल्यार कितें, बापायक व्हडल्या चेड्याच्या बापायक वर्स जावच्या पयलीं ताच्या धाकट्या चेड्याकूय कोणी तरी मारून उडयले. अशें करून तेंची सामकी अशी म्हणजे हालाची अपेश्टाची अशी हें येयली, परिस्थिती येयली. तेन्ना ती बाबडी आतां कितें म्हणून करतली. म्हाज्या कडेन कितें जातलें म्हटल्यार हेल्प हांव तिका करूं शकना. पूण जितलें तिका बरी नासता पळय तेन्ना हांव तितलें तिका डॉक्टरा कडेन व्हरोन हेल्प करता. आनी तेज्यान फुडें म्हाजे कडेन कांय जावं शकना, कित्याक म्हाजी बी हालत सामकीच बिकट आसा. अशें म्हणून हांव जाता तितली तिका मदत करता. नमस्कार. आयज आमी आसा वेळसा हांगा. हे सत्यवती च्यारी हेचें घर. ह्या घरान ती आनी तिची सून रावतात. गेल्या म्हाका दिसता कांय वर्सां पयलीं तेचो चेडो एक्सपायर जाल्लो आसा. तेच्या उपरांत तेचो नातू एक्सपायर जाल्लो आसा. 2 जाण चेडे एक्सपायर जाल्ले आसात. आनी तेका आतां सद्या घरान तेंच्या करता करिता असो पुरुश कोणूच ना, फक्त ती आनी तिची सून रावतात. आनी आतां कितें जालां की 4 दिसां पयलीं हे घर जुने असल्या कारणान वयलो तो छप्पर आहा तो कोसळून पडलेलो आसा. आनी आतां रोखडोच पावसाक सुरवात जावपाची आसा. जर पावसाक सुरवात जाली आनी जर हे अशेंच घर उरलें जाल्यार तेका तेचें जगणें आहा तें खूपच मुश्कील जातलें. कित्याक सांग, अख्खें पाणी आहा तें घरान वयतलें, कारण तेंच्या घरान हे काम करपी असो कोणूच ना. ती आतां वाट पळयता ती खंयच्या तरी मदतीची, आनी ती तेका मदत मेळची म्हणून आपूण ती म्हणत आसा की आपण कोणाची तरी मदत कोणी करून आपलें जें घर आहा तें सारकें करून दिवचें. ती एकटीच जाती असल्या कारणान आनी तेजी सून असल्या कारणान घराची जें कितें करूंक जाय हें तिच्या कडेन शक्य ना.